बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. कीर्तन 9 दवी बोल आमकां अशें सांगता. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. आमचो देव आमकां कितेंच सांडून घालिना म्हणलें वळखून घेवया आनी बोपोय सक्रामेंतांत आमी ताका स्वागत करया. गावन गीत आराधान आराधान स्वादीक सक्रामेंताक भक्ती मनान खालत्या काळजान करता तुका नमान. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A22 पान संको 30 आनी 1 पेज 31 A22. आमचो बरो गवळी तूं जावन आसाय. आमकां तुज्या जिवान तूं अबरताय. जिविताचे झर तूं आमकां दिवन आमकां दोशी करताय. तुज्या आत्मीक खानाक आमी लाले थाव. तुजें जिवीत आमी आशेत हांव. तुजें संगीत सोलोवंक आमी तुजी कृपा मागताव. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो. जिविता जरी आमकां पावोसो. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो. जिविता जरी आमकां पावोसो. तुजें जिवीत आशेत हांव आत्मीक खानाक लायत हांव. तुजें जिवीत आशेत हांव आत्मीक खानाक लायत हांव. हर एक दिसा तुजे संगी सोलोवंक आशेत हांव. आराधन आराधन स्वादी
sacramental. Aradan, aradan, स्वादी sacramental. भक्ती मना खालत्या काळजात करताव तुका नमन. भक्ती मना खालत्या काळजात करताव तुका नमन. करताव तुका नमन. हालेलुया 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 हालेलुया. मगाच्या भावनो भयणीनो, कीर्तन 62 या कीर्तनकाराची उतरां आज सकाळच्या वेळार आमी आराधना वेळार नियाळ करया. कीर्तनकार थंयसर देवाचेर एकल्याचेर मात्र आमचो विश्वास आमी कशें दवरूंक जाय म्हूण सांगता. तो म्हणटा, देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचें म्हाका थारान मेळटा. तस्सो म्हजें खडाप, म्हजें थारान, म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालसो ना. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो भरवसो. तस्सो म्हजें खडाप, म्हजें थारान, म्हजें कोटें देखून हांव हालसो ना. परत 7व्या वळीन तो म्हणटा, देवा तें आसा म्हजें थारान, म्हजी वडवीक. तो म्हज्या घटायाचें खडाप. देवूच म्हजो आसरो. परजे सदांच ताचेर विश्वास दवर. ताचे मुखार तुजें काळीज उगड. कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो. म्हज्या भावनो भयणीनो, पवित्र सक्रामेंता समोर आमी येता आसतना पवित्र सक्रामेंतला जेजूक आमचो आसरो आनी आधार जावन आमी स्विकार करता. ताचे विणे आमकां जीव ना, आमकां जिवीत ना. आनी ह्या खातीर तो आमकां सांगता, म्हजे सरशी येतल्या कोणाकच हांव पयस करिसो ना. आमी सोम्या सरशी येता आसतना तो आमकां केदींच पयस करिना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सत आज आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक आमी सांगया, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करता रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु, मैं तेरे पास आता हूँ. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 20 आणि 9, पान संको 30 आणि 4, पेज 34, ये 29.
तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे तेरे पास सभी तुझे सच्चे तू समुदाय तेरे पास आता हूँ यीशु तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे यीशुआ Kau berkata semua Yeshua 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 Sanzon Suvanjelu Avaswari Sir Antuti Sani Panchovulintu Jisuam Kasangtha John chapter 6 verse 35 Haunsuto Jivita Sawundo मुझे सर्चिया था तो के दिन से बुख्यों सोना मखा सतमंता तो के दिन से थानियों सोना मगर चापाओ नो बनिनो जेजू अमका ताचे सर्ची अपोई था आमची बुक आणि आमची थान थांबवूच्या खातीर
पवित्र सभेच्या चरित्रेंत मोगाच्या भाव भयणीनो सांता सतिनेच्या जिन्ये विशयांत ते आमी वाचता आसतना आमकां एक सत उगडापे जाता की सांता सतिनेक तांच्या जिन्येंत पवित्र येवकरिस्ताच्या जेजू संगीत विशेष सळावळ आसलेली ते आमकां दिसून येता. थोड्या संतांचो उल्लेख आमी करचो जाल्यार भगिवंत बर्नर्ड ह्या संता विशयांत आमी वाचता हांव तुज्या जिणेंत कुणी खोटो आत्म्याच्या त्या बंदडेंत आशिल्ल्या व्यक्तीक ताच्या मुखार हाडिल्ल्या वेळार तो पवित्र येवकरिस्त त्या व्यक्ती मुखार हाडटलो खंय आनी पवित्र येवकरिस्त ताच्या मुखार हाडून ताच्या पासत मागून त्या खोट्या आत्म्याच्या बंदपासांतली सुटका त्या व्यक्तीक तो सोम्या जेजूच्या त्या पवित्र येवकरिस्ताच्या बळान फोव करतलो. तशेंच भगिवंतू खुर्साचो जुवांव जॉन ऑफ द क्रॉस ताच्या जिवितांत आमी पळयता हांव ताकाय पवित्र येवकरिस्तांतल्या जेजू संगी एक विशेष सळावळ आसलेली आनी तोय पवित्र येवकरिस्ताच्या जेजू संगी चड आनी चड रावोंक आशिल्लो आनी लोकांकय जेजूच्या त्या सळावळींत रावोंक सांगतलो. भगिवंतू फ्रांसीस डी सेल्स ताणें पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर सुमार 400च्याकय चड वर्ती अजापां विस्मितां लोकांच्या जिवितांत दाखोवन दिल्ली आसात म्हूण चरित्र आमकां सांगता. मोगाच्या भावन भयणीनो पळोवंक गेल्यार सांता सदनाच्या जिवितांत पवित्र येवकरिस्ताचें तें बळ विशेश जावन आसलें आमकां दिसून येता. कारण जेजून दिल्लो हो उलो जो आमच्या वांजेलांत म्हजे सरशी येता तो केदींच बुख्यो वचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच थाने वचो ना म्हणलो तो उलो तांणी तांच्या जिवितांत स्विकार केल्लो आनी त्या मुखांतर तांच्या जिवितांत तांणी सोम्या जेजूच्या त्या पवित्र येवकरिस्ताच्या सळवळे मुखांतर विशेष तरेची दैवीक सखत आनी कृपा स्विकार केलेली. आमी हर एक पोटी पवित्र येवकरिस्त सेवच्या पयलें मिसाच्या बलिदानांत ह्या जाका सांगता एक मागणें करता हांव आनी ते मागणें पवित्र पुस्तकांत हांवूच काडलेले शतापातीन केल्ले ते मागणें ते आमी जेजू मुखार दवरता आनी म्हणटा हांव सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक हांव योग्य न्हय म्हणून आमी सांगता हांव पूण एकच एक उतर उलय सोम्या आनी म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. आय एम नॉट वर्दी दॅट यू कम इन टू माय हावस इन टू माय रूफ बट ओन्ली से द वर्ड अँड माय सोल शॅल बी हील्ड. म्हज्या भाव भयणीनो ह्या मागण्यांत एक विशेशता आसा आनी ती विशेशता कितें जावन आसा. आमी पवित्र येवकरिस्तांतल्या जेजूक सेवंक वयच्या पयलें ताका पवित्र उण्या रुपा स्विकार करच्या पयलें हे मागणें करता हांव. हाका कारण कितें जावन आसा. हाका कारण हें जावन आसा की आमी ताका सेवंक योग्य न्हय म्हणून आमी वळखून घेता हांव. आमी कोणूच मोगाच्या भावा भयणीनो योग्य जावन सोम्या जेजूक स्विकार करूंक शकना हांव. आमी योग्य आसा म्हणल्या खातीर सोम्याक स्विकार करिना हांव पूण आमी योग्य न्हय म्हणून वळखून घेवन आमी सोम्याक स्विकार करता हांव. सबार जर मोगाच्या भावा भयणीनो पवित्र येवकरिस्ताक जेजूक सेवच्याक फाटीं सरतात. विविध कारणां आसूंक पुरो मोगाच्या भावा भयणीनो पूण जर हें एक कारण आसा तर आमी सारकें समजून घेजय की आमी कोणूच योग्य जावन सोम्याक स्विकार करूंक केदींच शकना. एक एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार उदाहरण दिवचें जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो कोणी एक पिडेस्त मनीस सांगता म्हाका
पिडा आसा त्या देखून हांव धाकटेरा लागीं वचना. धाकटेरा लागीं कोणी वेचे मोगाच्या भावान पिडा आसल्या खातीर म्हाका पिडा आसल्या वरवीं हांव धाकटेरा लागीं वचना म्हूण सांगल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ताका अर्थ ना. आमी कोणूच योग्य न्हय आनी ह्या खातीर आमी सोम्या मुखांतर योग्य जाता. सोम्यान मात्र आमकां योग्य करूंक साध्य आसा. सोम्यान मात्र आमच्या जिवितांत आमकां कितें सकड गरजेचें आमची तान भूक कितें आसा तें बगोवंक साध्य आसा म्हूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वळखून घेता त्या मागण्या मुखांतर. आनी ह्या खातीर खंडीत जावं महापातकांत कोणी आसा जाल्यार तो व्यक्ती पवित्र सक्रामेंत येवकरिस्तांचो म्या जेजूक स्विकार करूंक शकना. कित्याक तो योग्य वय या न्हय म्हणल्या खातीर मात्र न्हय बगार सोम्याक स्विकार करच्या खातीर ताची तयाराय सारकी जाल्ली आसना. इंग्लिशांत आमकां सांगलेलें आसा पवित्र सभेचें शिकून दोतोर आमकां शिकयता दॅट सच ए पर्सन इज इनडिस्पोज्ड अँड अनप्रिपेर्ड. कोणी एक महापातकान आसा जाल्यार तो संपूर्ण तरान तयार जावंक ना सोम्या स्विकार करच्या खातीर. तयार आहे मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी करूंक आसा पूण योग्यता कितें आमी म्हणटा ती सोम्यान मात्र आमकां दिवंक साध्य आसा. आमी कोणूच योग्य जावन सोम्याक स्विकार करूंक शकना. त्या देखून पवित्र येवकरिस्ताच्या त्या घटायेनच सुमार वर्सां सुमार 50 वर्सां जेल एक व्यक्ती विशयांत आमी वाचता चरित्रेंत. फ्रांसचे ती एक व्यक्ती जावन आसा 1909-1981 वर्सां पर्यंत जेल्लेली 1902 to 1981 तें नांव जावन आसा मार्थे रॉबिन म्हणून. 50 वर्सां मोगाच्या भाव भयणीनो ही व्यक्ती आपत्याक एकपोटी जेजूक सेवून मात्र जेली जावन आसा. खंय थावन तिका ती गठाय मेळ्ळी. खंय थावन तें भोळ मेळ्ळें ती सकत मेळ्ळी. पवित्र येवकरिस्तान जेजूक सेवून जेजूच्या त्या घटायेन जेजूच्या त्या भोळान जेजूच्या त्या कुरपेन 50 वर्सां जेल्ली ती व्यक्ती. मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां ताच्या विशयान चिंता आसतना जेजून कितें आमकां सांगचें आसा आज वांदेलांत म्हजे सरशी येता तो केदींच बुख्यो वचना म्हाका सत्मानता तो केदींच थान येवचना म्हळ्यार उतराचो तो अर्थ स्वस्थ जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी आसता आसतना सोम्याक आमी चड आनी चड लागीं सरून सोम्याच्या त्या संगातपणांत ताच्या सळावळींत आमी चडीत मोपान रावून सोम्यात एक जावन जियोंक आज ताची कृपा आमी मागून घेवया. गावनी गीत तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोम्या. तुजे शिवाय जिणयेंत म्हाका उल्हास ना सोम्या. तुजे शिवाय जिणयेंत म्हाका उजवाड ना सोम्या. जिवीत हे रितें तुजे शिवाय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E30 पान संको 120 आनी 5 पेज 125 E30. तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितें तुजे शिवाय. तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया. तुजे शिवाय जिणयेंत उजवाड ना सोमिया. जिवीत हे रितें तुजे शिवाय. सोम्या पातकाच्या काळोखांत वाचतना म्हज्या जिवीत उजवाडावच्याक तूं आयलोय. म्हज्या जिवितांत वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार सर्गींची वाट म्हाका दाखोवच्याक तूं आयलोय. आनी ह्या खातीर सोम्या म्हाका तुजे सरशी आपयताय. पातकाच्या काळोखांत वाचतना
तुझे तावन पैसंची येताना जिवितांत वाट सुकोन वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवू पातकांच्या काळोखांत वाचताना तुझे तावन पैसंची येताना जिवितान वाट सुकोन वेताना आयलोय सोम्या जिवीत दिवू तुझे शिवाय चिन्येन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय चिन्येन उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय चिन्येन उजवाड ना सोमिया जीवित हेरी ते तुझे शिवाय सोम्या दिसपरते तुझे उतर आयको म्हज्या जिविताचो हर एक खाळोक पयस करूंक सोम्या म्हाका तुजो आधार दी तुजो दवरतो मोग तुज्या उतरांनी साकोन सोम्या जिविताच्या वाटेन सोमकोंक सोम्या तुजी कृपा म्हाका दी उतर तुजे हांव आयकताना जिन्येंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उतर तुजे हांव आयकताना जिन्येंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुझे शिवाय चिन्येन संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय चिन्येन उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय चिन्येन उजवाड ना सोमिया जीवित हेरी ते तुझे शिवाय जीवित हेरी ते तुझे शिवाय जीवित हेरी ते तुझे शिवाय हालेलुया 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 सोम्या जेजू आमचे जिवीत रिते जावन आसा तुजे शिवाय आमी तुजे सच्चे येवं तुजे कृपेन जियो तुज्या पवित्र एवकरिस्तांत आमी एक जावं सोम्या तुज्या कृपेन सदांच वाडोवंक दैवीक शक्तीन भरोवंक तुजो आदार आमकां दिवला पळय कितें सोम्या तुजे थावन पयस सरोंक तूं आमकां दिनाका पूण तुजो आमचो हात धर सोम्या तूं आमकां दिसपरते चलोवन व्हर प्रेज यू जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 आमची ते सवा आमच्या आयच्या दिसाच्यो गरजो खाजाच्या त्रेग सोम्या मुखार आमी आतां दवरया जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पसोत आज प्रत्येक जण आमी अर्गां दिता तांचे पसोत आमी मागता आज जल्मा दिवस आचरण करता विन्सेंट डिसोजा पक्षीकरे तावनू 25 जल्मा दिवस आचरिता मॅक्विन मार्था बेलतंगडी तावनू तशेंच 12 वर्साचो काजराचो दीस संभ्रमता अनिल आनी विनीता पिंटो कुलशेकर तावन ह्या आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाशय आमी पठयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी मागता सबारण हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां तांकां लाभुल्ल्या सर बरेपणा पसत कुटुंबांत शांती समाधान लाभुल्ल्या पसत सबाजन अर्गां दितात संगतास भुरग्यांची परिक्षा बरी जावन बरे फलितांश मेळ्ळ्या पसत सबाजन अर्गां दितात हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां बरी भलायकी लाभुल्ल्या पसत गली योजना पंथाक पावल्या पसत सबाजन आज अर्गां दितात प्रत्येक जण आज आमकां अर्गां दिवंक सांगलां अल्विया आनी आशेल वेगस तांकां लाभुल्ल्या बरेपणा पसत एडवर्ड मीना आनी आर्नोल्ड फेर्नांडीस जेरोम प्रिमा
जोशुआ डिसोजा, लिल्ली फेर्नांडीस फेरमाई, सिसिलिया देसा अलंगार, तशेंच भुरग्याचे देनेला बल्ल्या पासोत अर्गांदिता मार्गरेट मिरांडा मिरा रोड हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमकां सोम्यान केल्ल्या सरबऱ्यापणान सोम्या उडास करून सोम्याक आमी अर्गां पाठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभार आमची त्या सवा आसात, गरजो आसात ते आमी सोम्या मुखार ह्या वेळार दवरया. हांगासर आमकां वेतेसो पासो सभार मागोवंक सांगला. तांचो आमी प्रत्येक तरान आज उडास करून तांचे पासत मागताव. सांगात आज आमी मागताव मुखार हांगासर जावच्या सवरेतीरे पासत येवच्या शनिवारा दीस हांगासर एकादसाचे रेतीर आसा. ह्या दिसांनी हांगासर इंग्लिशांत पास्काची स्पेशल रेतीर चलोवन आसा. तशेंच मुखल्या हप्त्यांनी पास्काची विशेश रेतीर हांगासर आसतली आयतारा तावन. तशेंच शनिवाराच्या दिसा जावच्या रेतीरेन भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणीच्या दसा पासत मागीर हांगासर कन्नडांत ती एकादसाची रेतीर पुरवां शनिवार दिसा आसतली. ब्रदर अमृतराज आनी तसो पंगड कन्नडांत ती रेतीर दितली. तशेंच कोंकणीन ती हांगासर एकादसाचे रेतीर येवच्या शनिवार दिसा आसतली. तशेंच हांगासर आमकां दिल्ली सभार ते सभा बरोवन गेल्ली आसात. फोना मुखार इमेला मुखार सभारान आमकां मागोवंक सांगलेले आसात. तांचे पासत आज मागताव. हांगासर आमकां आज मागोवंक सांगला एल्टन आनी इनोश्का वाज दुबय तावन तांच्या कुटुंबाच्या पासत बरे पॉयन म्हणचे पासत आनी शिकाप लंडनांत बऱ्या तरान जावच्या पासत आज मागणे जाता जीवन लसरादो निर्मार्ग तावन ते सवा सवे आमकां कोणें मागोवंक सांगला. मागणी आमी बसयल्या तांचो उडास कडून तांचे पासत मागया. सांगात आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक आमी सोम्या समोर आज दवरया. तांचे पासत सस्नस विशय आमी मागया. आज आमी मागताव देवादीन जोसेफ आरान्ना थाने, देवादीन रुडोल्फ आनी आवरुला फेर्नांडीस गोवा, पिरेरा कुटुंबांत अंतरल्या सो आज उडास कडून मागणे जाता पोटाजियो आनी तेरेजा फिरेरा गोंयांत तावनू. मागताव आमी देवादीन संतान आनी संताना गोवा तावनू, देवादीन डिकोस्टा कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास करून मागताव मागणे जाता लिनेट पिंटो दिल्ली तावन. मागताव आमी कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून आज प्रत्येक जावन जेसिंता आनी कुटुंब पेरमानूर तावन मागणे जाता. मागताव आमी देवादीन जेरोम पिंटो बैतुर्ली, देवादीन एल्विस पास्कल आनी एलिझा मोंतेरो उद्यावरा आनी नव्या म्हयन्याचो उडास कडून आज आमी मागताव देवादीन विल्फ्रेड वॉल्डर वामदपदाव हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक सोम्या मुखार दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया. सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या समेज भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. समेचे आशिर्वाद आतां आमी स्वीकार करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.
आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भवन भयणीनो, जेजू आमकां आज 3 वर्त्यो बसोवन दिता. तो म्हणटा म्हजे सरशी येता तो केदींच बुखे उसोना, म्हाका सतमानता तो केदींच थाने उसोना. दुसरे तो म्हणटा म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसोना. आनी तिसरी बसवणी तो दिता, हांव ताका निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. पवित्र युक्रिस्ताक आमी लागीं सरता आसतना हे 3 बसवणी आमच्या जिवितांत सोमी जारी करूंक आशेता. हे आज आमी वळखून घेवया आनी सोम्याक पवित्र युक्रिस्तांत आमी स्विकार करूंक ताच्या कृपेंत आमी सदांच जियोंक आदार आमी ह्या वेळी मागया. आमची पातकां वळखून बक्षने मागून सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेधा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासोत बगेवन सुद्दां अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेधा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं हांगा एकठांय जाल्या. आमचे मदें तूं राव आनी आमची मागणी आयकून घे. तुवें आमकां बाबार्थाचे अमोलीक देणे फावो केलाय, तशेंच तुज्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवंतपणांत ससनाक आमकां वांटो दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वसा. त्या दिसांनी धर्मदूत सोडून हेर सोमेस्त बावार्थी जुदेया आनी समारिया प्रांतांनी शिंपडले. थोड्या भक्तिवंत मनशांनी स्तेफानाक मातयेक पायलो आनी ताचे पासत व्हड विळाप केलो. पूण सावलो पवित्र सभेची देसवाट करूंक वावुरतालो. घरान घर भितर सर दादल्याक तशें स्त्रियांक भायर ओडून हाडून तांकां तो बंदेसाळेन घालतालो. पूण शिंपडलेले बावार्थी सगळ्यांनी बरी खबर प्रगट करीत गेले. अशें फिलीप सामारिया शाराक गेलो आनी थंय क्रिस्ताक परगटूंक लागलो. ताची शिकवण आयकून आनी ताणें केल्लीं असर्यां पळोवन फिलिपाच्या संदेशाक लोकां जम्यान एक व्हड मणान गमण दिलें. देवसार लागल्ल्या सबारा थावन अशुद्ध आत्मे किकराट्यो मारून भायर वेताले. जैते आर मारल्ले आनी पांगळे गूण जाताले. त्या पासत तें शहर व्हड संतोशान आसलें. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोबुटया. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोबुटया. भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोबुटया. ताची महिमा गितां गायनांनी वर्णिया.
ताची कीर्ती गाजया देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कर्तुवां भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया सगळी पृथ्वी तुजे मुखार सरपडता तुजी वाखाणी करता तुज्या नांवाची कीर्त गायता येया आनी देवाची कर्तुवां पळया मनशा मदें आमकां तटक करता तसली ताची कामां भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया दर्यो ताणें सुकी धर्ण जाता पर्यंत सुकयलो सुकलेल्या आळवांतल्यान लोक पांय भिजनासतना उतरलो ह्या पासत आमी ताचे उदेशी आनंद पावया आनी आपले पदवेन सदांच राजवट चलयता श्लोक भुमीच्या निवास्यानो देवाक आनंदाची बोब उठया उद्गार पुता सतमणतल्या प्रति एकल्याक सस्नीक जीव मेळटा हांवूच ताका निमाण्या दिसा जिवांकन उठयतलो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून लोकांक सांगले हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुखेवचो ना म्हाका सत मानता तो केदींच थानेवचो ना पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां तुमी म्हाका देखला तरी तुमी म्हाका सत मानिनात बापान म्हजे आदीन केल्ले सगळे म्हजे सरशी येतले आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिचो ना कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवोन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडाय न्हय बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयचें म्हणून पुताक देखतेल्या आनी सतमानतेल्या प्रति एकल्याक सस्नीक जिवीत मेळा जय हीच म्हज्या बापाची खुशी हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता शुभतेच्या उतरा वरवीं बोक्सुपातका आमची वाडो खबर तमसो जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो डॉक्टर चार्ल्स टॉवनस नांवाचो एक विज्ञानी ताका नोबेल प्रायज मेळ्ळेले जावन आसा लेझर बीम हाचे आविश्कार ताणें केल्ल्या खातीर आनी हे आविश्कार करता आसतना तो म्हणटा एक अकस्मात रितीन ताचे आविश्कार जाले म्हणून एक दीस तो एका पार्कांत बसून फुलां पळोवन आसलो आनी फुलां पळोवन आसतना ताका असले एक चिंता पायलें लेझर बिमाचे विशांत आनी थंयसर ताचे आविश्काराचो प्रारंभ जालो म्हणून तो म्हणटा तशेंच हेर साबार विज्ञानिनी विविध संगती संशोधन केल्ले आसा सोदून काडले आसात अकस्मात रितीन एक्सिडेंटली म्हणटा आमी तांणी तें सोदून काडलें संवसारांत साबार हेर व्हड व्हड कामां जाल्लीं आसात ताची सुरवात भोव कश्टांची जावंक पुरो ह्या अकस्मात रितीन ती जाल्ली आसता आनी असो सांगतलो विशांती आज आमी आयकल्या आयच्या पयल्या वाचपांत जेरुजलेमांत थंयसर विशेश रितीची दोगदोवनी आराम जाली आनी ही दोगदोवनी आराम जाल्ल्या वरवीं
देवाचें उतर हेर जाग्यांनी परगट जावंक साध्य जालें. समारियाक तशेंच हेर कडेन दोगदोनी आसल्या वेळार जेरुसलेमांतावन लोक दुसऱ्या जाग्याक गेलो आनी थंयसर तांणी सुवार्ता परगट केली. मोगाच्या भाव भयणीनो, सभारपोटी कश्ट या दग्ध या हेर कितेंय अनवर आमच्या जिवितांत तसो उद्देश त्याच वेळार आमकां समजना. आमच्या मतीन सबार तरांची सवालां उदेतात. कित्याक अशें घडटा, कित्याक देव अशें करूंक सोडटा म्हणून. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजून घेजय, देव हर एक परिस्थितींत बरेंपण हाडूंक शकता. सा पावलू रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या वस्वरांत 20 आनी 8व्या वळींत तें सत उगडापे करता. तसो मोग करतल्यांक हर एकल्यांक ताच्या शेवटा प्रमाणे आपयल्ल्यांक देव हर एक संगत तांच्या बऱ्याक पडशें करूंक शकता म्हणून. आनी तेच मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसाराचें वर्ते मिसांव तें सुरवातीच्या वेळारच भोव वेगान वेच्या खातीर कारण जावंक पावली. सुरवेर मेळ्ळेली ती लोकांक दोगदोनी, क्रिस्ती लोकांक दोगदोनी आसल्या वरवीं हेरां कडेन सुवार्ता परगट जाली. देवाचें तें विशेश योजन जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी इसाया प्रभुच्या ग्रंथांत वाचतांव 50 आनी 5व्या वस्वरांत 8व्या वळींत, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हणटा सरस्वती देव, म्हजे वांटो तुमचे वांटो न्हय. आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितींत मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचे वांटो, देवाची चिंतना आमी सोदून ताच्या वाटेन समकोंक आनी आमच्या जिविताचे कश्ट दोगदोन या कितेंय अनवार आमच्या जिवितांत जावंक पुरो तें तो बऱ्याक पडशें करूंक शकता म्हणलें सत वळखून आमी जिविताची मेठां काडूंक आज ह्या बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा आमी जोडून घेवया. काणी काडून सोम्या आमी वेदीस श्री जमल्या आमकां समी जेजू सगी धन्या तुका समर्पिता. गोवा उंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कश्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धन्या होवीत कर वावरामसो. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. हे तुमच्या बलिदान बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या परिस्थितीच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसो. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमाक नव्या जिविताचें बळ वाडत वसो आनी ह्या भशेन ससनाच्या संतोशाक आमी पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या सदोसान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी
उसगी तुका जय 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 उसगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय उसगी तुका जय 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 उसगी तुका जय बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरे तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खरराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Babartaso घुट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो उडोकाता आनी हे कासिंतले प्रियेताव तितले पावटी तूं वैभवाने येवसर आमी तुझे मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी उजिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव सर्वेस्परा आगे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो ढासका आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा पीटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या याचगी वर्गा बराबा प्रिधी मोगांत वाडाय पुनर्जिवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे सगतीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव अंकुवार मोरये देवाचे माये संगाती भगयोन जुजे तुसो निश्कळंक पोती भगयोन धर्मदूत आनी सर खाळे तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर एका काळजान आनी एका मनान सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली खंत बेजारांतली आनी पिडेशिरेंतली आनी प्रत्येक जावन कितें आमकां तुजे तावन एकामेका तावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां निवारे
दया करून या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंद राज जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेक दिलांक आमकां तुज्या उदारका कोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज संगसर जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या बाबार्थचेर आनी तुज्या मोगान सदांच सत्य रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देणे एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मोग सगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत आमी शेकता आमचे ते सत्य आनी कांयसाठी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जिवीत असो उंडवतो आमकां ताचे सरशी आपोवचो. म्हजे सरशी येतल्या केदीस हांव पयस करीसो ना म्हणलो तो. हेच देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शिळेत एकवटां रावचे आमी सरू सुभागी. सोम्या तुमचे तेवचे म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. आपल्या रक्तान सोम्या जेजून आमची सडवण केली आनी पुनर्जीवन जावन ताणें आमचेर आपलो उजवाड फंकयलो. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सडवण संभ्रमून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तिनस देनी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक धेन्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमचे मागणे आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळकार तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित्र त्यांनी आळता.